नमस्ते. काणयो सांगपाचें हे नवे वाटेर सगळ्यांक येवकार. म्हजें नांव तन्या राजेंद्र गंडेपरकर. आयज हांव वाचून दाखयता ते काणयेचें नांव आसा गुलीची वस्तूंची पेटी. हें पुस्तक बरयलां अनुभव अजिंक्य आपटे हांणी. कितें जालें धडामधूम. निमाणें ताका कितें मेळ्ळें? चकचकीत भिंग. जर तुमी तातूंतल्यान पळोवपाक लागले जाल्यार सगळें स्पश्ट आनी निवळ दिसतलें. देव बरें करूं पुता. हें वापरून हांव प्रत्येक वळ वाचपाक शकता, आज्यान म्हणलें. मंगल काका, कितें जालां? एका आयतारा गुलीन विचारलें. म्हाका हें तेल ह्या बाटलींत ओतपाक जाय, पूण बाटलीचें तोंड खूब बारीक आसा. तेल सकयल व्हांवतलें आनी रांदचें कुटभर जातलें. मंगल काकान म्हणलें. तूं भियेनाका, हांव रोखडोच कितें तरी सोदून हाडटां. गुलीन म्हणलें. टन टीन धडामधूम. पळोवया ताका हे फावटी कितें मेळटा. रुंद तोंडाचे व्हडले फुनेक. वयल्यान कितें ओतात आनी पळयात ते कितले अळंग येता ते. थेंब्या थेंब्या. हें घे मंगल काका. हें वापरून रांदची कुडय निवळ उरतली आनी रांदपय मजेन जातलें. म्हाका मदत केली म्हूण देव बरें करूं गुली. आजे, तूं कितें सोदता? गुलीन विचारलें.